संतोषाया गीत गायन करुणेया बाळूक जेजू पळया मेल्ल्या शारां गोरवां गोठ्यां आंकवार मारयेच्या गोपां मेल्ल्या शारां गोरवां गोठ्यां आंकवार मारयेच्या गोपां. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणानो, आयज संतोसान बरोवन आमी जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोरमताव. आयच्या सेवाधर्माचो विशय वचात जेजूच्या जल्माचो संतोस सगल्यांक परगटात. जेजूच्या जल्मा वरवीं संवसाराचेर उजवाड फांकलो आनी मनशाकुळा संतोसान बोल्ले. बागिवंत फ्रांसीस शाव्येरान जेजूचो संतोस आपणायलो आनी होच संतोस मनशाकुळाक दिलो. आमी आमच्या बऱ्या कोणांतल्यान जेजूचो संतोस मनशाकुळाक परगटूंक आमकां आपोवणें आसा. दुकांतल्यान आमी सूख आपणायताव आनी कोश्टांतल्यान खरो संतोस आमी जोडूंक पावताव. म्हणटोच जेजून हाडलेलो खरो संतोस आमी भोगूंक आनी दुसऱ्यांकूय संतोसान बरोवंक आमकां कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. प्रेतीच्या बाबा भयणांनो, जेजून हाडलेलो संतोस दुसऱ्यांक वांटूंक आयज सेवादोर आमचे कडेन मागता. पूण असोच मनशां कशीं जेजूचे तत्वां आमकां मेळ्ळ्यान थोडी आसतना ताची शिकोवन आमच्या गिन्यानाचेर उजवाड फांकयता आसतना जायते फावटी आमी चुकता. हो संतोस आमच्या कुटुंबान आनी दुसऱ्यांक दिवचे सुवातेर आमी जायते फावटी दूख पसरायता. हे वेळार आमच्या जिवितांत भितर सरुया आनी आमच्या सगळे असक्तायेचें बोगसणें मागोया. काळजांतान दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोड पदवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो उर अपराध. हे पासत बागीवन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रातून मागता. सोड पदवेदा देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. sorgi, Moima Devak un sorgi, Moima Devak un sorgi. Ani shanti tacha isra sosari, Sorves pora deva sorgi charaya, Sorpodvedar deva papa. Ami tuka namaskar korta, Ami tuka dinvasa tuja torvoy bhava paso, Ami tuka vakata, Ami tuka namaskar korta. Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi. Sumya Jesu Krista, Bapacha eklias puta, Sumya deva, deva chini, Tu samsarache pap kartai, Amchi kakut kol, Tu papacha uzvyan boslai, Amche magne aikurke. Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi, Moima deva un sorgi. Kidyak povi atmya sagati, Dev Bapache molme Jesu Krista, Eklos tu povi, eklos tu Ishwar, eklos tu Parmeshwar. Amen, Amen. Pratuya देवा मनशा कुळाच्या रचणारा आनी सोडवणदारा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रचून एक व्हड अजाप तुवें केलें आनी पातकांतलो ताका सोडोवन आनी नवी रचना करून त्यावून अदीक व्हड अजाप केलें. तुजो अनद्भूत सासनाक तुज्या देव सैंबाचो भागीदार आयज आमच्या मनशा सैंबाचो भागीदार जावंक पावलो. ताच्या मनशा सैंबा वरवीं आमी सासनाक ताच्या देव सैंबाची भागीदारां जावंक निर्मी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता नावी, जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तुजे सगळें जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. कितली सोबीत पावलां ती दोंगरा वयल्यान चलून येता ताची, बरी खबर तो हाडटा, शांती सोडवून परगट्टा, अशें तो सियोनाक सांगता. तुजो देव राजवट चलयता, चीत दिवन आयक. तुजे राखणे आपलो ताळो वयर काडटात, तें सगलें एकाच ताळ्यान आड्डोतात. कित्याक सर्वेस्पोर सियोनाक परतून येता, तो आपल्याच दोळ्यांनी ते पळयतात. गोठान जाल्ल्या जेरुजाल्याच्या गोरा निवासानो खुशालकायेचे उद्गार सोडात, कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरजेक भुजयता, जेरुजाल्याची सोडवण कोता. सर्वेस्पोर आपलो बावळो झुजाक तयार कोता आनी पृथ्वेच्यो सगल्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण पळयतल्यो. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पोर सर्वेस्पोराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोर्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब, शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलचे कुळेथाय आपलो तीर विश्वासी मोग मनान दोन सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गणगणान सर्वेस्पोराच्या मानाक खुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. किन्नोऱ्यो हातान दवरून वेगवेगळीं वाजोंतरां घेवन सर्वेस्पोराक गितां गाव. तुरतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्पोरा रायाची थणथणीत वाखाणी कोर. जबाब, शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. हेरब्रुबांक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, मागा जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूंचो दायजी केला. ताचेच वरवीं सगळी पृथ्वी रोचल्या. तो देवाच्या वैभवाचो पोडजोळ आनी ताच्या स्वयंपाचो सोपूर्ण रुपकार देखून आपल्या शक्तिवन शब्दान आख्खो संवसार तो सांबाळटा. आनी पातकाचें मेळ्ळेपण काडल्या उपरांत स्वर्गार तोर देवाच्या उजव्याक बसला. जितले देवदूतां वन श्रेश्ठ नांव ताका दायजीपणान फावो जालें तितलो तो ताचे वन व्हड. आनी कोरेंच खंयच्याच दुताक देवान केन्ना तरी अशें म्हणलां जायत, तूं म्हजो पूत, आज हांवें तुका जल्म दिला. आनी तशेंच हांव ताचो बाप आनी तो म्हजो पूत. त्या भायर आपल्या मालगोड्याक संवसारांत पाठयतना तो म्हणटा, सगळे देवदूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर हें. दिसा मोदें पवित्र दीस आज आमचे उदेवन आयलो, कित्याक आज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर पोरजोडला. येयात सगळ्या राष्ट्रांनो सोमयाक नमस्कार करात. कानून जाला, आलेलुया, जेजू आमच्या आयला. आलेलुया, आलेलुया, जेजू आमच्या आयला. आलेलुया, Alleluia, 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 Alleluia. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. ओरोंबाक सोब्द आसलो आनी सोब्द देवा सोर्वें आसलो आनी सोब्द देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देव सोवें आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयलोलें कांयच ना. ताचें सोवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखांत पोरजोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटापून ना. एका एका मनशाक उजवाडांतलो नीज उजवाड सोब्द जावन आसलो आनी तो संवसारांत येतलो. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रोचलो, तरी संवसारांत ताका वळखूंक ना. आपल्या मोदें तो आयलो आनी ताचे पोरचेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतलो ना सोमेस्ताक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावच्याक ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वणवणे न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी स्वतान भरलोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, देवान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडून आमचो संतोस वाडयलो आनी देखून आमी सगळीं संतोसाची मनशां जावंक कांय सेवाधर्म आमचे कडेन मागता. आयचो विशय जावन आसा वचाच जेजूचो ज्या जल्मांचो संतोस सगल्यांक परगटात. म्हज्या भाव भयणो, थोडे दीस फाटीं एक ल्हानसो एडवर्टीजमेंट आयलो म्हज्या वॉट्सॅपाचेर आनी हे भाशेन तो एडवर्टीजमेंट 14 तारखेर सावन 24 तारखेर पासून म्हाका कोणूय रस्त्यांचेर अळवळे काडलेले नाका, न्हय म्हूण दुसऱ्यांच्या घरांनी कोणूय एकसूरपण पणान आसलोली नाकात. कोणूय तर रस्त्यांचेर ओर दुसऱ्या जाग्यांचेर एकसुरी आसात, तांकां जेवण ना काण ना जाल्यार तुमी पुलिसाक कळोवचें आनी हो म्हजो नंबर हो तुमी तांकां दिवचो. म्हज्या भाव भयणांनो, हेच भाशेन हो एडवर्टीजमेंट आमकां दाखयता. एक बार 7 वर्सां फाटीं आमचो सांकोल्डाचो एकलो भाव डॉनल्ड, ताणें फूड बँक म्हणून स्टार्ट केल्लें आनी जेवण काणकोण दोंगरांचेर तें मणिपूर दोंगरांचेर पासून तें पावयलें आनी तरेतरेच्या ह्या 6-7 वर्सांनी तरेतरेच्या लोकांक जी कोण कोण नासलेली रस्त्यांचेर कोण नासलेले आसात तांकां जे मदर तेरेजा काम करताली तसलें काम ताणें सुरू केलें आनी आयज ताचें काम वाडत गेलां. म्हज्या भाव भयण म्हाका जायते फावटी सोयीक मेळ्ळो ताका फोन मारूंक आनी सांगोंक, डॉनल हांगासर एकलो रस्त्यार पडलेलो आसा, ताका कितें करूं? फादर पुलिसाक कळय आनी ते ताका पाठयतले. म्हज्या भाव भयणांनो, ही जेजूच्या उजवाडाची ओ संतोसाची खबर सगल्यांक जी काळोखान आसलेली, दुकान आसलेली, तांकां ही आयज संतोसाची खबर आमच्या ह्या भावा वरवीं आनी तेच भाशेन त्याच्या सगळीं वांगडी आसा ताचे वरवीं मेळटा. तर प्रिच्या बाबा भयणांनो, हो संतोस आमी फुडें व्हरोंक सांत फ्रांसीक शाव्येर आयज वाचपांनी आमकां कितली सोबीत ती पावलां जी बरी खबर आमकां घेवन येतात. आनी म्हाका उगडास येता सांत फ्रांसीक शाव्येर जेन्ना ह्या आमच्या वाठारान आयलो तेन्ना ते पांयांनी चलताले आनी बरी खबर दुसऱ्यांक परगट करताले. म्हज्या भाव भयणो, देव सोब जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी आमचे मदें तो आयलोलो फकत एकूच कारणाक लागून, आमची खुशालकाय वाडोवंक, आमच्या जिविताची तयारी करूंक आनी आमचें जिवीत ताका मानता तसलें केल्या उपरांत एक दीस आमी ताच्या सांगाता सासनाच्या सासनाच्या सुखांत आसूंक. हें जावन आसा देवाचें काम. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज आमी हो संतोस कशे भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगटतले. जेजून तर आपल्या जिवितांतल्यान तो परगट केलो. सगळें आपल्या जिवितान देवान जाणवायेन ताका बोल्लोलो तितलेंय ताणें आमच्या पासत ह्या संवसारांत ही जाणवाय आमकां ताणें फावो केली. म्हज्या भाव भयणो, थोड्यो वस्तूंचेर आमी नदर मारुया. भाग्यवंत फ्रांसीक शाव्येरान ह्या संतोसाचो कुंवर जेजूक संवसाराक दिलो. आमी जेजून हाडलेलो संतोस दुसऱ्यांक दिवंक ह्या संतोसाचीच अक्षरां घेवन इल्लेशें आमी पळोवया. एस म्हणल्यार सेवा चाकरी. म्हज्या भाव भयणो, आमी सेवे चाकरेंतल्यान दुसऱ्यांक संतोस दिवंक पावता. सांता भोगतांनी जावं डॉन बॉस्को जावं सांत फ्रांसीक शाव्येर आनी दुसऱ्यांनी मदर तेरेजा आनी दुसऱ्यांक सेवे चाकरेंतल्यान खुशालकायेन बोल्ल्यांत, तांचें जिवितांतलें ओजोन उणें केलां आनी तांचें जिवीत आयज देवाक मानता तसलें जावंक ताणें तांकां आदार दिला. दुसरें अक्षर मोगाच्या भाव भयणो O, S O N T O S, O जावन आसा ओगेपण. आनी ओगेपण आयज वेता थंयसर आवाज आमकां मेळटा आनी ह्या आवाजाक लागून जायते जाण टायमींग दितात बंद करूंक तो आवाज. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमच्या काळजाच्या ओगेपणान देव उलयता म्हूण कलकत्ताची भागीवत मदर तेरेजा खुलयता. खरो संतोस अणभवूंक काळजा मनाचें ओगेपण गरजेचें. एन जावन आसा निस्वार्थीपण. स्वार्थी मनीस, स्वार्थी मनीस आपल्या पासत जियेता आनी मरता, पूण निस्वार्थी मनीस मोगाच्या भाव भयणो दुसऱ्या पासत आपलें जिवीत खर्चिता आनी आपणाचें एक एक देणें कशें दुसऱ्या पासत दिता. मॅक्सिमिलियन कोल्बी, तुमी घोडये आयकलां आसतलें नांव, प्रेजावान तो आसलेलो तेन्ना हो एक यादनीक, ताणें एक कैद्याचे दुसरो कैदी आसलेलो ताचो जागो घेवन आपलें जिवीत ताचे पासत भेटयलें आनी त्या दिसाक तो ताचो जागो ताणें गेलो आनी दुसऱ्याक त्या कैद्याक सुटका दिली. हें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणो जेजूचें बरेपण. टी स्टँड्स फॉर त्याग. दुकांतल्यान सुखाचे पावंडे चडटा आनी कोश्टांतल्यान खरो संतोस आमी जोडटा. जिवितान त्याग करून खरो संतोस आमी अणभवूंक पावता. जेजू आनी ताचे पवित्र सोबे पासत त्याग करून संतोशी जावंक आमचें मन जावंक जाय. जायते तरेतरेचे त्याग आमचे आवय बापायांक करतात, यादनीक करतात. आमी तेच भाशेन तरेतरे भाशेन मोगाच्या भाव भयणो हे त्याग करून दुसऱ्यांचो संतोस वाडोवया. ओ स्टँड फॉर अर्पण. जेजून सगळें आपल्या बापाच्या हातान ओरपिलें आनी ताचे सांगाता खरो संतोस मनशा कुळाचेर ताणें फांकयलो. आमी मोगाच्या भाव भयणो देवाच्या बोळाचेर पातेवन जियेतल्या तेन्ना आमच्या कुटुंबान, समाजान आनी पवित्र सोबेन खरो संतोश उदेतलो. हेंच आमी करूंक वावरुया. आनी शेवटाक हें अक्षर एस, सोयरीगतीचें नातें, रिलेशनशीप. आयच्या काळार रिलेशनशिप्स are very difficult. संबोवन एकामेका सवें जिवंक खूब अवघड, वयो ना, खूब अवघड. पूण मोगाच्या भाव भयणो, जेजून हो संबोवन आपल्या जिवितान बापा कडेन आनी आमचे कडेन सांबाळ्ळो. होच संबोवन मोगाच्या भाव भयणो मोरो पुर्यान रोगत भारून ताणें आमचे पासत जीव दिलो. पूण हो संबोध ताणें सांबाळ्ळो. हेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणो आमी सगल्यांनी हो संबोध आमच्या जिवितान जेजूच्या नांवान एकामेका पासत सोंसूंक, दुसऱ्यांक बरें करूंक आनी हे भाशेन सगल्यांक बोगसणें दिवन हो संबोध देवान जेजूक धाडून जो आमकां उक्तापो केला तोच आमच्याय जिवितान आमी करूंक वावरुया. तर आयज ह्या खुशालकायेच्या दिसा मोगाच्या भाव भयणो सगल्यांचेर, आमचेर कुटुंबांचेर असो देव आमचे मदें तर जियेता जाल्यार होच देव आमकां सांबाळूं, आमकां राखूं आनी आमची जिविताची तयारी करून एक दीस सासणाचें सूख आमकां फावो करूं. सगळी उबी रावया. बावार्थाची उचानी आमच्या उतरांनी करुया. सोत मानतान देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, अंकवार मरेत धांवन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिया आनी मेलेल्यांची मर्सिबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सोबीक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भाव हिंदू, देव बाप आमचो मोगाळ बाप, सगली आमची मागणी तो आयकता. हे वेळार ताचे फुडें आमची मागणी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडारयांनी जेजूच्या जल्माचो संतोश परजेक बऱ्या प्रवचना आनी जिविताचे बरे देखींतल्यान दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडारयांनी काळोखी करण्यो पयसावन समाजांत परजेचें दूख उणें करूंक आनी तांच्या जिवितांत संतोश हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी जेजूच्या जल्माचो संतोश आपणावन वायटोवें जिवीत सोडून दिवंक आनी ताची कुशालकाय कुशाल पाटलावदार कशी जियोवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान परगटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी तुजे फुडें मागणी उबारल्यांत. आमची सगळीं चिंतनां आनी हुस्के तुजे फुडें उक्ते आसात. आमच्या जिवितान तुजी कुशे पोरमने सगळें घडो म्हूण मागता. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. भेटूय गावी आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चिंतना. मानता तसली कोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मना. मानता तसली कोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मना. तुका फुलां फळां, बदल आमची शेतां मळां. उत्पन्न करच्या अदीक फळां, मागता आमी तुजी बालां. उत्पन्न करच्या अदीक फळां, मागता आमी तुजी बालां. मोच्या बाबा भयणींनो, हें आमचें बलिदान सोर पुदवेदा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक मिटून आमच्या नाक्या पयस सुविचार देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्णायेन आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजें बोगसणें आमकां संपूर्णायेन मेळटा. देखून आयच्या दोबाजीक परबे दिसा ही भेटवणी आमच्या हातांतली तूं मानून घे. तुज्या प्रिदिवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा ताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उलोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनांच्या देवा, सोर कालयांनी सोर ताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल धोल बरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुझ्याच वैभवा, तुझ्याच वैभवा. Unsorgi तुका जोय जोय, unsorgi तुका जोय जोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता तो सुभागी. Unsorgi तुका जोय जोय, unsorgi तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूक वेचे आदीं ताणें उंदो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोळी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरपता. सोम्या जेजू, तुझें पुनर्जीवनपण परगटा. सोम्या जेजू, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेपता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिमियांव ताचो सहकारी आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तुज्या पोती भाग्यवंत झुजे, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोळ पदवेदार बापा, सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूच्या जल्मा वरवीं आमचो संतोस आमी संतोस बरीत जाल्या आमचे बाप्पा म्हणोया आनी सगल्यांक हो संतोस परगडूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागोया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तान्ने पडोवन दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बळवंशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांदांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वोटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आज ते मुखामळान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिवी, देवाची शिवी, संवसाराची पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिवी, देवाची शिवी, संवसाराची पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिवी, देवाची शिवी, संवसाराची पाप काडटली, आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणान हांगासर राजी जाल्या ती सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळची. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावून कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखी सोंपी जशें उदक, उज्या दिव्या मोरपिसरेचें यंत्रां चलूंक मोरुबेचें, उज्या दिव्या मोरपिसरेचें यंत्रां चलूंक मरुबेचे तुझे बगर मागना जिवी ना मोरजेसू आनी पदवी तुझे बगर मागना जिवी ना मोरजेसू आनी पदवी. Daw Jesu una casa de la ponte de la vine Kator lolo rukogogo Migor lolo turisato Kator lolo rukogogo Migor lolo तुरीसातो तुझे बगर मागना जिवी ना मोरजेसू आनी पदवी तुझे बगर मागना जिवी ना मोरजेसू आनी पदवी. जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपल्या संतोसान आनी शांतीन तो आमकां भरता. तर आमचे दोळे आमी दापोया आनी ओगेपणान जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, आयच्या दिसा जल्मल्लो आमचो सोडवणदार आमकां तुजी भुरगीं करूंक आयला. तर संवसारांत आमचे जिणेंत अदीक अदीक ताचो रुपकार घेवन स्वर्गार ताच्या उमर जिवितान आमकां सगल्यांक वांटो दी. ह्या आमी मागता तुज्या प्रिदिवोन पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. सगल्यांक तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक जेजूच्या जल्माचे दबाजीक परबेची कुशालकाय आमी आवडेता. आज मिसाची भेट संभ्रमलेल्या पाद्री रिचर्ड कोरेया ताका सोहो बलिदानान वांटो घेतलेल्या आमच्या यादनीक बाबांक तशेंच आमच्या गायन पंगडाक आमचे खेरीत दिनवास. आज आनी ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. तशेंच आज दनपारां 12:15 हिंदी भाशेन मीस आसतलें. Today there will be a special mass in Hindi at 12:15 PM. मोगाड भयणी बाबांनो, चौथराय दवरची आज फाल्यां आनी डिसेंबराचे 27 वेर फकत व्हील चेअर आनी बगी कावंटर बंद आसतलो, पूण उमाव चालू आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. चौथराय दवरची आज आख्खो दीस कुमसार आनी कावन्सिलींग आसचें ना. फाल्यां तावन कुमसारां आनी कावन्सिलींग परत सुरू जातली. कुमसारांचो वेळ सकाळी 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. मोगाळ बाबा भयणानो, 3D projection mapping show on the life of Saint Francis Xavier हो युनीक शो आज तावन जानेराचे 2 तारखेर पर्यंत सांजेची 7 ते 10 मेरेन कातिद्रला वाटेन चालू आसतलो. हो शो पळोवंक उमावाक भितर सरता त्या कातिद्रलाच्या मेटल डिटेक्टर गेटींतल्यान भितर तुमी सरचें आनी मेज एरियांतल्यान तुमी कातिद्रलाच्या लॉनार वेचें. भायर सरूंक उमावाक भायर सरतात त्याच एक्झीट गेटींतल्यान तुमी भायर वेचें. हो शो दर अर्द्या वरा फाटल्यान दाखोड जातलो. निमाणे आशिर्वादाक आमी सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सोड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस शावियराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. बागेवन फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पुरगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनती मागता. जण एकल्यान ह्या वेळार आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखणटा. आमेन. तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत नातालां हांव दितां. Happy Christmas to all of you. फाल्यां